गोंयांत पयलीं जें राजकारण जालें 16 वर्सां आसतना हांव त्या वेळार जे ओपिनियन पोल जालो 1966 आनी त्या वेळार आमी ओपिनियन पोळावर आमी भुरगो म्हणजे हें आसलें 16 वर्सां पूण आमचे विचार बरे आशिल्ले आमचे विचार हे आशिल्ले आमकां कळटालें बरें आनी वायट तेका लागून आमी जे आशिल्ले आमी एगेन्स्ट मर्जर आमचे गोंय महाराष्ट्रान घालपाचे विरोध आशिल्लो आमकां महाराष्ट्रान गेल्लें नाका आशिल्लें आनी महाराष्ट्रान गेले जाल्यार जायत हांगसर आयज आमी ह्या जाग्यार हांव मुख्यमंत्री जावची नाशिल्लो आनी बाकीचे आतां मंत्री जाले मुख्यमंत्री जाल्यार कोणूच जावचे ना एक दोन आमदार आसता आशिल्ले तर गोंय महाराष्ट्रान गेले जाल्यार आमी जर त्या वेळार ते आमी राखले त्या वेळार आमचे लिडर तेन्ना जॅक सिकेर म्हणून आशिल्लो जॅक सिकेर आमचो गोंयचो हें आशिल्लो ऑपोजिशन लिडर आनी त्या वेळार तेणें ओपिनियन पोल मागलो सेंट्रला कडेन तेन्ना इंदिरांनी ओपिनियन पोल दिलो आनी त्या वेळार मर्जर आनीक मर्जराक आशिल्लें तें फुलां आशिल्लीं आनी जे ओपोज करताले म्हणजे आमचे गोंय आमचे कडेन उरपाक ती 2 पानां आनी ते वेळार जॅक सिकेर वावुरलो दामण दिवचे लोकांनी आमकां सपोर्ट केलो म्हणून आमी महाराष्ट्रान वचपाचें उरले म्हणून आयज आमच्या गोंयांत सगळे तशी दिसता विकास आयज भुरगीं शिकतात हे कॉलेजी बी जावपाक नाशिल्ले ही इस्कुलां जावपाची नाशिल्ली कारण जे महाराष्ट्र गव्हर्मेंट कितें एक सावंतवाडी किंवा तुगेले गोंय एक कलेक्टर जाता किंवा डेप्युटी कलेक्टर जाता तेजे आमचें जावचें ना आनी आमचे आमदार जे आसा ते 2-3-4 जायत आशिल्ले आनी ते सगळे मुंबय वचून असेंब्ली बसता आशिल्ले आनी आमी लोकांक खंय सोदपाचें मागीर पूण जॅक सिकेरान केलें तें जें आमचें गोंय तें महाराष्ट्रान वचपाचें तें उरलें जॅक सिकेराक लागून उरलें जॅक सिकेरान तेन्ना ओपिनियन पोल मागलो म्हणून उरलें आनी आमी तेजे फाटल्यान तेणें कितें केलें तें बराबर आहा म्हणून आमी तेजे फाटल्यान रावले.